MMCचे जे रिजर्वेशन डिक्लेअर केलेले असलेले, सो जे MMCचे जे आमचे वॉर्ड आसा ते 25 वॉर्ड आसा आणि तितूंतले जे 1 to 9 वॉर्ड आसा ते मर्मुगांव तालुक्यान पडटा, म्हटल्यार मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. सो ह्या 1 to 9 जे मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा तितून एक सुद्दां वॉर्ड आसा तो लेडीजां खातीर रिजर्व केल्लो नासलो. सो जेन्ना ह्यो बायलां खातीर जेन्ना अन्याय जालो त्या खातीर आमी हायकोर्टान गेली. सो 2 दीस पयलींच जे आमकां वर्डिक्ट मेळ्ळे, जे ऑर्डर येयली ती आमच्या फेवरान येयली. सो हायकोर्टान परत न्यू हितून DMAक सांगलेले आसा की 10 दिसान जे रिजर्वेशन आसा ते तुमी डिक्लेअर करा, तशेंच फुडले एप्रिलाच्या 15 तारखेच्या पयलीं इलेक्शन घेवन सगळे तुमची जी हे आसा ते काबार करा म्हणून. आमकां पयलींच हायकोर्टाचेर पूर्ण विश्वास आसलो की आमकां हांगा न्याय मेळटलो म्हणून. जेन्ना हायकोर्ट आतां जेन्ना हायकोर्टाची जेन्ना ऑर्डर येयली तेन्ना आमकां दिसलें की आमची मर्मुगांवची जितली बायलां आसा तेंची विक्ट्री आसा, ही आमच्या डेमोक्रेसीची विक्ट्री आसा. तशेंच हांव हे जे वर्डिक्ट केले तेच्या वरसून हेच प्रूव जालें की जे रिजर्वेशन केल्लेले ते प्रूफ जाले की ते सारके रॉंग, इल्लिगल मॅनरान केल्लेले, आमचे अन्याय केल्लो म्हणून. आतां जेन्ना DMAक आतां परत जर सांगलेले आसा की तुमी जे वॉर्ड आसा ते परत रिजर्व करा. तुमकां खबर आसा जे DMA आसा तो UD मिनिस्टराचो सारको पपेट जावन पडलेलो आसा. तो कितें काय म्हटल्यार तो UD मिनिस्टर सांगता तशेंच तेणेन सगळें रिजर्वेशन केल्लेलें. हांव ताका विचारपाक सोदता जे DMA, तुका पेमेंट कोण घालता? टॅक्स पेयर दिता तुका, मिनिस्टर दिना. सो मिनिस्टराच्या अंडर कित्याक काम करता, सगळे अंडर प्रेशर जर काम करता जाल्यार आमकां असले ऑफिसरूच नाका न्हू, आमकां असले ऑफिसर जाय कित्याक. आनी हांव हेका DMAकूय सांगूंक सोदता, जेन्ना तुमकां 5 आतां 2015 म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जालें, तुमकां 5 वर्सां आसता, तेन्ना तुमी सीट रिजर्वेशन तुमचे इलेक्शनाचे फुडले 5 वर्सांची तयारी कित्याक करना? 5 वर्सां सोडूनच दी, 5 म्हयने आसतना कित्याक करना? जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर करपाक 5 दीस आसता तेन्ना कितें काय म्हटल्यार ही सगळो गोंधळ घालून थेयतात आनी जशे मिनिस्टरांक जाय तशें आपण हे करता, गव्हर्मेंटाक जशे फायदो जाता त्या प्रमाणे रिजर्वेशन करता आनी हितून फसता कोण? आमच्या असली बारीक मनशां फसता. आनी ह्या फावटी हे प्रूफ बीन जाल्लेले आसा. तशेंच हांव जे DMA आसा ताका हांव वॉर्न करपाक सोदता, सपोज आतां परत तुका जे रिस्पॉन्सिबिलिटी दिला हायकोर्टान ती तुम्ही बऱ्या भशेन करा, आमचेर परत अन्याय करनाका. आमी फाटीं फुडें जावची ना परत हायकोर्टान वचपाक. सो रिजर्वेशन आसा ते सिक्वेन्स वायज करा, सारके जे डेमोक्रेसीन जे रुल्स एंड रेग्युलेशन सगळे फॉलो करून करा, तेज्या प्रेशराच्या अंडर करनाका. सो आमी तुमकां ह्या फावटी सोडचे ना. आनी इलेक्शन समज परत फुडें धुकल्ले जाल्यार आमी तेजे जिम्मेदार न्हू, तेजे जिम्मेदार कोण आसतली जाल्यार DMA आसतलो आनी ह्यो UD मिनिस्टर आसतलो. इलेक्शन कमिशनाचे सुद्दां सांगले जाल्यार ते सुद्दां खंय ना खंय ते सुद्दां आपली जी ड्युटी आसा ती फेल जाल्लेली आसा करपा खातीर. आमी कोर्टान गेली एज महिला म्हणून. एक्चुअली हे काम करूंक जाय आसलेले, कोणी करूंक जाय आसलेले? इलेक्शन कमिशनान करूंक जाय आसलेले, कित्याक की हे DMAन जे केला ते रॉंग म्हणून तांकां सुद्दां हे कळटा बट ते दाखोवन दिना. इंडिपेंडंट बॉडी तुमी, तुमचे आपले ओन डिसिजन आसूंक जाय. तुमी जे गव्हर्मेंट सांगता ते करता म्हणजे कितें? हांगा कितें दादागिरी चल्लेली आसा? तशेंच इलेक्शनाची आतां डेट डिक्लेअर जाली गेल्ले फावटी, सगळे जाण आपआपल्या कामाक लागले. कोण इच्छुक उमेदवार आसात तेंच्यांनी आपले काम स्टार्ट केले. सो आतां तेंचो टायमूय वेस्ट जालो, तेंचे मनी पयशे बीन हे जाले, गव्हर्मेंट मशिनरी यूज जाली इलेक्शन आसा म्हणून. इतले दीस जे गव्हर्मेंटाचे जे हे आसलेले कामगार आसलेले तेंच्यांनी काम केलें. सो हे सगळे वेस्ट जाले. हेजो जिम्मेदार कोण आसा? हेजो जिम्मेदार एकूच मनीस म्हणटा तो UD मिनिस्टर मिस्टर मिलिंद नायक. तो फेल जाल्लो आसा हे सगळे हे करपाक, आपली मिनिस्ट्री चलोवपाक तो फेल जाल्लो आसा. ऑन मॉरल ग्राउंड तेणीन तर रिजायन दिवपाची गरज आसा. हांव म्हणटा मिनिस्टराक विचारपाक सोदता हांव, तूं सद्या आपली दादागिरीच करतलो का म्हणून. तेणीन जे मिनिस्टराक हांव विचारपाक सोदता, जी एवरी टायम म्हणून आमी जाणा की जे UD मिनिस्टर आसा तो इतलो सेल्फीश आनी इतलो ग्रिडी आसा, तो आपूण म्हणून केन्ना रिजायन दिवचोच ना. हांव BJPचे जे पदाधिकारी आसा ते एवरी टायम ते दोन हे सांगता पळय,
आमचें ऑर्गनायझेशन सक्षम आसा खंयचें बीन इलेक्शन फेस करपाक, खंयचें बीन इलेक्शनाक आमी जिखूनूय येतली सगळ्या इलेक्शनाक. तुमचें ऑर्गनायझेशन इतलें सक्षम आसा जाल्यार भिता कित्याक? इतलें कित्याक हें करप्शन करता तुमच्या हितून? इतलें चीट कित्याक करता? वचा डेमोक्रेसीन जितले रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा तशें इलेक्शन घेया न्हू. आमी आसा रेडी. तितून कित्याक चिटींगपणां करता तर तुमी? सेकंडली ते म्हणटा की आमची जी पार्टी आसा ती डिसिप्लीन पार्टी आसा. हांगा डिसिप्लीन उरला खंय? तुमचो एक मिनिस्टर UD मिनिस्टर आसा तो कितें काय म्हटलें सगळे आपणाक जाय ती हुकुमशाही चलयला तेणे, तेका इमिडिएट सॅक करा. तुमची डिसिप्लीन आसा की ना ते गोंयाचे जनतेक कळनी. तेका इमिडिएट सॅक करा, तेका करा. DMAनी आपले हे सारकें करूंक ना, तेका बीन करा. सो आयज जे BJPचें सरकार आसा तेचेर आमकां अजिबात विस्वास ना. हांगा चलयला ते फटींगपणाचें सरकार आसा. आमी जेन्ना हायकोर्टाची जेन्ना वर्डिक्ट येयलें तेन्ना आमकां खबर आसली ह्या हायकोर्टाचे जे डिसिजन आसा ते हे मानचे ना म्हणून. सो आपली चूक पळोवन सुद्दां हे कितें काय म्हणल्यार सुप्रीम कोर्टान वयपाचें उलयतात. सो हांवें आनी शांती मंद्रेकरान केवीट फायल केल्लेलें आसा सुप्रीम कोर्टान. सो तेज्या केवीट फायल केला म्हटलें कितें सपोज आतां स्टे सुद्दां जर गव्हर्मेंट वयता स्टे हाडपाक जाल्यार सुद्दां ते आमकां सुप्रीम कोर्ट फर्स्ट पार्टी करच्या शिवाय ते तेंचे डिसिजन स्टे दिवंक शकना तेंकां. आमचे जे हायकोर्ट आसा तेजे हांव सगळ्या मर्मगोवांची बायलां आसा तेज्या तर्फे हांव तेंचे धन्यवाद करपाक सोदतां. थँक्यू. मर्मगोवान रावता. आमचे मर्मगोवान 1 ते 9 पासून वॉर्ड आमचे आहा. तेन्ना आमचे सगळेच वॉर्ड म्हणटा ते एक सोडून सगळेच वॉर्ड आमचे जेन्ट्सांचे जाले. जाल्यार आमी लेडीज खंय रावपाची म्हणून आमी कोर्टान गेली. आमकांय बी रावपाचें आहा आनी आमचे खातीरूच म्हणून हांव वचोंक ना. बाकीच्याय बायलांक मेळोंक जाय, तेंकांय तेंचो हक्क मेळोंक जाय. गव्हर्मेंट म्हणटा बेटी बढाव बेटी पढाव, जाल्यार त्या बायलांनी अशें जर हे लोकांनी केलें जाल्यार त्या बायलांनी खंय रावपाचें. हांव म्हाज्या खातीर वचोंक ना कोर्टान, बाकी लोकांकूय मेळोंक जाय. खंयचीय बायलां रावो, जेंचो तेंचो हक्क तांकां मेळोंकूच जावो. तेन्ना अशें जर दादागिरी करून जर अशें जायत न्हू जाल्यार बायलांक हक्क मेळचो ना. म्हणून हांव कोर्टान गेलें आनी म्हाकाय बी रावपाक जाय. हांव 40 वर्सां जालीं आतां काम करता. तेन्ना म्हाजो बी हक्क म्हाका मेळोंक जाय, म्हाकाय बी रावपाचें. आनी हांव आतां म्हयनोभर जालो हांवें म्हाजी तयारी केल्या रावपाची. मागीर जर लेडीज आमकां वॉर्ड ना जाल्यार हांवें खंय रावपाचें. हांव भावना भोसले. आयज हांव पयलीं शांती मांद्रेकार आनी शांती आमोणकराचें कॉंग्रेच्युलेशन करता, तांकां अभिनंदन करता. कित्याक जेन्ना 1 to 9 मुर्मुगांवान जेन्ना एकूय रिजर्वेशन एकूय नासलेलें तेन्ना म्हणटाली कितें CM UD मिनिस्टर म्हणटाले कितें तें सारकें आसा तें सारकें आसा. पण जेन्ना ही दोगूय जाणां कोर्टान गेलीं तेन्ना कळ्ळें की हांगा सारकें ना म्हणून हांव तेंचे दोगांचें अभिनंदन करूंक वयता. तशेंच संकल्प आमोणकराचें सुद्दां कित्याक तेणी सुद्दां हांगा मुर्मुगांवान एकूय लेडीज ना म्हणून तेणी सुद्दां हांगा फुडाकार घेतलेलो आसा त्या बायलां खातीर. आयज तेणी फुडाकार घेतलो कित्याक ती आपल्याच पार्टीचे मनशाक जेन्ना लेडीज सकयल दवरपाक न्हू खंयच्या पार्टीचे मनीस कावन्सिलर जावंक जाय म्हणून फुडाकार महिला खातीर तिणें फुडाकार घेतलो म्हणून तेजें सुद्दां हांव अभिनंदन करूंक वयता. आनी फाटल्या टायमार जेन्ना कळ्ळें की हांगा 1 to 9 आनी मुर्मुगांवान एकूय रिजर्वेशन ना तेन्ना हांव एक विचारूंक सोदतां की जेन्ना जी सपोर्टर आसा तेन्ना एकूय सपोर्टर वचोंक ना विचारूंक ना. कित्याक एकूय महिला आमकां ना, एकूय कावन्सिलर महिला जावंक शकना अशें कित्याक मिनिस्टराक विचारूंक ना UD मिनिस्टर. ताका भियाली कितें ती? कित्याक आपल्या घोवांक चेड्यान ट्रान्सफर मारीत जर आपल्या घराचेर कितें ह्या कडेन घरभर उडयत म्हणून भियाली दिसता म्हाका दिसता. तांकां डेरिंग ना विचारपाक ताका फक्त महिला कित्याक जाय? खंय मिटींग आसा, खंय मोर्चा आसा, खंय फावंडेशन घालतले तेन्ना ताका महिला जाय. आनी महिला कित्याक जाय? खंय झगडटा न्हू तेन्ना फुडें काडटा तो महिलांक वचून मोर्चा हाड म्हणटा, पुलीस स्टेशनार वच म्हणटा तांकां महिलांक. जावं कोणाच्या घरार वचून मोर्चा हाड, कोणाच्या घराक उजो घाल तेन्ना तो सांगपाक फुडें आसा. आपूण लिपून फाटीं आसा तेन्ना ताका महिला त्या कामाक महिला जाय. बाकीच्या कामांक तो महिलांक केन्नाच फुडें हाडना. त्या महिलांक सदांच फाटीं काडटा. कित्याक खंयची महिला समज फाल्यां कावन्सिलर जायत MLA जायत म्हणून ताका भंय दिसता म्हणून तेंचे तो पांये ओडटा. बायलांचे तशें दादले सुद्दां जावं भुरगे सुद्दां खंय फुडें सरा MLA जायत कावन्सिलर जायत म्हणून ताका भंय समज पयलींच तेजे पांये ओडटा. तेज्या मनान अशें वायट विचार आसा तेजी बुद्धी सारकी खंयच्या खंय पावल्या तें हांव नकळो. ताका असो गचो मस्ती मारला ती सांगूंक जायना.
आयज हो आमकां दिसता इलेक्शन फुडें गेला ते कित्याक कारण तेजें आनी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक सुद्दां कारण तोच कित्याक जेन्ना तेजेच कलिग्स MLA मिनिस्टर्स तांकां घेवन समज वॉर्ड रिजर्व खंयचे OBC जर्नल समज तांकां घेवन समज केल्लेले जाल्यार आयज हो दीस मेळचो नासलो हांगा पळोवपाक तशेंच आयज तेजेच गव्हर्मेंटाचे कॅबिनेट MLA मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी सुद्दां अशें CMA कडेन रिजायन मागला की त्यांनी रिजायन दिवपाची UD मिनिस्टरान मिलिंद नायकाची रिजायन मागला कित्याक मिलिंद नायकान कितें तरी केलां अशें दिसता म्हणून तेंच्यांनी रिजायन मागला न्हू आनी हांव सुद्दां CMAक अशें सांगता की तेजे कडेन रिजायन घेवपाचें आनी तेजी जी मस्ती मारला ताका गची ह्या मारला ती मिनिस्टराची तेजी खाली घेवपाची आनी ताका तेजे कडेन रेजिग्नेशन घेवपाचें अशें हांव सांगता जायना जाल्यार आतां पळोवंक गेल्यार 1 ते 9 भितर 3 आसा ते लेडीज रिजर्वेशनूय जावपूच जाय 33% म्हणजे 9तले 3 जातातूच आनी सपोज अजुनूय हांकां आपली चूक कळना अजुनूय हे अशें दिसता की आपले जे नेट आसा ते दवरून बसला आनी बायलाचेर जर हे अन्याय करपाक सोदता बायल एक अशी आसा जी सोसायटीक फुडें व्हरता घराक फुडें व्हरता देशाक फुडें व्हरता आनी बायलांकूच जर हे फाटीं ओडटा जाल्यार हांकां गव्हर्मेंट म्हणून सत्तेचेर रावपाचे कसलीच अधिकार ना आमी हेज्या फुडें बीन लढा दितली आनी अशीच फुडें सरतली आमी कशीच स्टॉप जावची ना आमी फाटीं रावची ना हेज्या खातीर आमच्या हक्का खातीर आमीच झगडटली आमी म्हणून आमी कोर्टान गेली ते म्हटलं आता आमच्या सोसायटीकूच वर्डीक जाल्लेले आसा न्हू सुप्रीम कोर्टान ते आतां गेल्या तूच म्हणटा तेंच्यानी जैसे दवरले जाल्यार आता स्टे काय मेळचो ना जो पर्यंत आमची सायड कोर्ट आयकना तो पर्यंत पयलीं तुमकां आपयलें न्ही पण जैसे ते दवरले जाल्यार फुडें कितें फुडें आमकां न्याय मेळटलो आमकां विश्वास आसा न्हू आमकां विश्वास आसा मेळटलो इलेक्शनाक रावता पळय तो आपूण जिखतलो म्हणूनच रावता आनी आमकां हे कॉन्फिडंट आसा वुमन पॉवर कितें आसा पळय तो बीन आमी दाखयतली आनी आमी दादल्यांच्या बरोबर जिखूनय दाखयतली बट आमकां खंय ना खंय हायकोर्टाचेर सुप्रीम कोर्टाचेर विश्वास आसा की ती आमकां न्याय दितली आनी आमी आमकां मर्मगोवान तरी वुमन रिजर्वेशन हे मेळटले न्याय दितलीच श्रद्धाकूच पळय म्हणटा सगळे अन्याय जाल्लो आसा कित्याक ना म्हणजे ते आपल्याच कॅबिनेट मिनिस्टराचेर केला अन्याय ह्यो बायलांचेर आनी थंयचेर अन्याय न्हू ह्या आपल्याच कॅबिनेट मिनिस्टराक आपल्या कलिगाक काबार करपा खातीर हे केला हे कारस्थान तेजे तेंच्याच पार्टी अशी आसा ती सगळी फुटलेली आसा आता BJP पार्टीचे जे पयलींचे तत्व आसा तेजे भितर काय उरलेले ना तितून आता तो पोकळ जाल्लेले आसा BJP पार्टी